हे गाइज गुड इवनिंग वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग गाइज आता हांव कामासान येयलां आनी हांवें आयज मास हाडलां दुकरा मास हाडलां ते एक इगोजीन अंकल आहा तो आमकां सदां सॅटर्डे केन्ना हिंग पुनो आसले न्ही तो आमकां मिसा हेतून लिफ्ट दिता आमगे दादेर पासून सो तो एकलो रावत न्ही तर ते कोण तो भायर सावन जेवण घेवन जेयता ओके म्हणून हांवें चिंतिल्लें तेका सदां जाता तो पोक शॉप खूंय हांगा म्हणून आयज हांवें सकाळीं वचून पोक घेवन येयलां दुकरा मास हाडलां आनी आतां हेचो विंडालू कोत्तले आनी मागीर ते अंकला दितले सॅटर्डे मिसा वयता तेदोना सो गायज स्टे ट्यून आतां हांव हेका धुयन मॅरिनेट बी कोन्न दवरतलें आनी मागीर कोत्ता तेदोना तुमकां दाखयता ओके गायज स्टे ट्यून सो गायज हेंचो आतां हांवें पोक मीठ धुयन न्ही तेका ओयडी घायन उदकां भिजोवन दवरलां बरें धुयलें तेका हांवें इन्फेक्शन बी जावपा नाका न्हू म्हूण पावसा दीस आहाय आनी हे फार्म पोक आहा न्हू गायज तेका लागून सो प्रिकॉशन इज बेटर देन क्युअर न्ही आतां हांव हेका मॅरिनेट कोन्न फ्रिजीन दवरतो गायज आनी हाल कोत्तलें आयज राती हांव तेका मॅरिनेट कोत्ता तो आतां हाका उदकांतल्यान काडटा हेंचो हितून घाता आनी हांवें मसालो हाडून दवरला विंडालो होचोय मसालो हाडलो आहा हिंगा जिंजर गार्लीक पेस्ट आहा 3 मोटे पियावूय कातले हे सगळें मॅरिनेट कोत्ता आनी मागीर हाल तांकां कुकरान घातलें हेंचो हांव तुमकां दाखयता स्टेप बाय स्टेप पयस हांव गायज पूण जितू दिसती पडटा न्ही तितू दाखयता सो हे मातशें ट्राय कोत्ता लागीन हाडपाक ट्रायपोड पिड्यार सो आतां हें हेका मीठ बीन सगळें घालूंक जाय न्हू गायज घालता हांव सगळें मसालो मॅरिनेट करून घालता आनी मागीर फ्रिजीन दवरता एक्चुली त्या मसाल्यान सगळो मसालो आहा गायज विंडालू मसालो हाडील न्हू तितून सगळें आहा ओके कांय घालपाक गरज ना एक्स्ट्रा आलें लसुणूय आहा पूण हांव थोडेशें आनी म्हगे म्हाका हॅबीट आहा ती थोडेशें आलें लसूण सुबेजू घालपाचें सो गायज आतां हांव हें मीठ घात हिंगांचो हांव मीठ टेस्ट करून घालपाक गायज अशें वच ना काय पूण म्हाका ती हॅबीट आहा गायज मिन्स हांव मेजर न्ही ग्रॅनिंगे स्टायल नाव एस हे मास आहा न्हू एक मासा आतां अशें करून धुयन तें धुयलें तें वयडी उदकां घायन दवरली मिन्स इन्फेक्शन बी जावपा नाका हिंग ते फार्म पोक आसताय गायज सो हे भाशेन आतां उदक सगळें येल्लो वयडी पीठ घायलो न्हू तें आनी आतां हे सगळें पियाव घात तितूंक ह्या भाशेन बरें करून पियाव मुड्डून ताका पियाव चड घालूंक जाय गायज पियाव घायल्यार बरें टेस्टी जाता विंडालू न्ही म्हणटा सदां पियाव सुबेज घालूंक जाय हे भाशेन मोठमोटे 3 घायले हांवें ओके गायज मीठ सोकलो आहा न्हू मीठ अशें करून सगळें बरें मिक्स करूंक जाय हे भाशेन मीठ आनी चाकोन घालूंक जाता ओके आतां मसालो घालता सगळो ओके वेर इज द स्पून तो हांव थोडेशें जिंजर गार्लीक पेस्ट घालचें गायज सुबेज न्ही कित्याक त्या मसाल्यान नाहा न्हू हे दुकरा मास म्हणटरी बरें जावपा जायना आनी कोणाक दिवपा म्हणटकूच बरें आनी तेज्या बरें जावपा जाय गायज मुगे कन्सेप्ट त्या भाशेन हो विंडालू मसालो करून दवरलो आनी वचो आनी घात तितूंक बरें मॅरिनेट जाय न्ही ओके भरपूर मसालो घायला ओके गायज चोय दिसती पडटा न्ही चोय भरपूर मसालो घायला आतां तेका बरें मिक्स कोत्ता बरें करमतलें म्हूण टेस्ट बरें जाता तेजो आनी मीठ घाता हेचोय कित्याक तें थोडेंशें आहलोलें आनी जाय जाल्यार घालपा जाता चड घायना काय नाल्यार हार जातलें आनी मीठ काडूंक मेळपाना ह्या भाशेन न्ही ताका बरें करून मॅरिनेट कोत्ता आलें लसूण सगळें मसालो घायन कितें जाय जाल्यार मागीर आनी उणी पडल्यार घालूंक जाता गायज तेश करून कांय ना हार्ड एंड फास्ट रूल कांय ना की हे आयज घायला आनी मागीर घालूंक जायना मागीरूय घालूंक जाता तुमच्यांनी हे मसाल्यान न्हू सगळें आहा आमसाण इनाग्र मागीर तुगे कितें म्हणटाय तें साकर मीठ सगळें आहा त्या मसाल्यान ओके गायज ह्या भाशेन चोय आतां भाशेन ताका बरें करून मॅरिनेट करपाचें पुराय मसालो बरो जाला गायज
हांव खूब वर्स जालां रांदीत न्हू म्हणटरी म्हाका तें रांदपा शॉक म्हणटरी टेस्टी म्हाकाय जेवण आसतना मसालो केल्लो सगलो ओके गायज. सो गाइज हेंचो आतां हांवें पोक विंडालो हांवें मसालो ताका आतां रेडी हें केलां मॅरिनेट करून दवरलां आनी आतां हांव फ्रिजीन दवरता आनी हाल कोत्तोलें मागीर तुमकां हांव दाखयता जातरी. तो स्टे ट्यून गायज टील टुमॉरो. ओके बाय गायज, स्टे ट्यून. हे गायज गुड इवनिंग, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. गायज आतां हांव कामासान येयलें आनी हांवें तुमकां काल सांगलो दाखयलोच पोक मीट हाडलोलें, दुकरा मांस हाडलोलें, हांवें तें मॅरिनेट करून फ्रिजीन दवरलोलें गायज. तेंचो आतां हांवें कुकरान तेका घायलां, सगळो मसालो बी तुमकां दाखयलो हांवें. ओके आतां कुकरान 2-3 सिटी काड म्हणटरी जालें तें मागीर. ओके स्टे ट्यून गायज. मागीर जालें म्हणटरी तुमकां दाखयता. ओके आनी शीतूय मुगे शिजोता, आयज हांव शीत जेयतलें. ओके स्टे. सो गायज होचे मुगे पोक विंडालो रेडी जालें गायज. तुमकां केशें लागोलें तें सांगाय. बरें लागोलें जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. ओके सो आतांचो मुगे पोक विंडालो रेडी जालो कंप्लीटली. ओके गायज तुमकां केशें लागोलें तें सांगाय. ओके कमेंटान आनी बरें लागोलें जाल्यार तुमी हे भाशेन कराय. हांवें काल तेका मॅरिनेट करून दवरलोलो फ्रिजीन आनी आतां हांवें कुकरान फकत 2 सिटी काडले तेका, चड हें केलें ना, नाल्यार तें सा मांस शिजोन इरोता न्हू, मिन्स सगळें हें जाता, सॉफ्ट जाता अशें करून. चोय आतां थोडी ग्रेवी दवरली तेका हांवें. पाव बारबो हाय, चपाती हाय, नाल्यार शिता बारबो देखून खावपाक कांय नो प्रॉब्लेम. सो गायज तो प्लीज गायज कमेंटा सांगाय. ओके लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. आनी मागीर तुमकां हांव मेळटा दुसरे ब्लॉग घेवन. तेन पासून बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी गायज and happy eating and be happy guys. Okay bye guys.